पापा को सलामी देंगे। जनरल सलूट, सलाम है, चुस। तू भी चर्म रहे फ्लेवर आसा पळय तो मात्सो डीम आसा म्हणजे कोविड आशिल्ल्या कारणान खुबशे रिस्ट्रिक्शन्स आयल्या तुमकां बँड बाजा परात तशें हाडपाक मेळना डीजे हाडपाक मेळना नाल्यार एक दिंडी घालपाक मेळना सो लोकांचो खंय तरी उमेद मातशी डावन आसा कित्याक नॉर्मली कशें जातालें की जेन्ना गणपती घरांसून विसर्जनाक भायर सरतालो तेन्ना सगळीं म्हणजे नाचत खेळत गणपती बाप्पाचें
विसर्जन करपाक भायर सरतालीं. आज सरकाराच्या कोविडा खातीर एस ओ पीच्या कारणा खातीर खुबशे लोक येतात, मन तातूंत येतात, आपले विसर्जन करता बरे भशेन आनी वतात. आमी हांगा स्टॉलूय घाला जो निर्माल्य कलेक्शनाचो आपले दिता. लोकांक एक बरी न्हू हॅबीट जाल्या की तीय बी आतां फॉलो जाता. पयलीं आमच्यो नदयो आसा नाजाल्यार दर्या आसा तेय बी प्रदुशण जायना. आनी लोक येतात, मातशें थंड आसा वातावरण, पूण तितलेच उमेद तशीच आसा. गणपती बापाची उमेद तशीच आसा. आनी आमी जेन्ना उलयतात तेन्ना सगळे दुसरे वर्साचे आतां गणपतीच्या आगमनाची तयारी करपाक आतांच लागल्या. आनी सगळेच मागतात की फुडले जे काळ आसा तो कोवीड मुक्त जावन फुडल्या तरी हांगा आमकां आनंदान उत्साहान मोठ्या गजरान हाजी विसर्जन करपाक मेळचें. गणपती उत्सव आमी गोंयान जेका चवथ म्हणटा, ही चवथ महाराष्ट्रा बरोबर गोंयांनी आमच्या सबंद गोंयान व्हडा उमेदीन प्रत्येक हिंदू भाव आमचे आसात व्हडा उमेदीन मनयतात. आनी सांगपाचें म्हणल्यार आमचो 1.5 दिसांचो गणपती आसता, 5 दिसांचो आसता, 7 दिसांचो आसता, 9 दिसांचो आसता, 11 दिसांचो आनी लास्ट आमचो 21 दिसांचो आसता. पूण पयली मजा आसता ती 1.5 दिसांच्या गणपती विसर्जनाक. आयज आमच्या 1.5 दिसांच्या गणपतीचें विसर्जन हांगा भायणा दर्यावेळीचेर जाता. गेल्या वर्सा कोरोना महामारीक लागून खुबशे आमचो मनान उत्सव आसताना सुद्दां आमी देवाचेर इतलो भावनाक दवरून म्हणटा तशें आमच्या पद्दतीन गेल्या वर्सा विसर्जन गणपतीचें वेवस्थीतपणे पद्दतीन जालें. हें विसर्जन करता आसतना खुबशें आमकां खंय तरी खूब जालें, कारण हो उत्सव जो आसा हो व्हडा समाजान मनोवपाचो उत्सव एकमेव उत्सव आसा गणेश चतुर्थी, जे आमी सगळे हिंदू भाव एक जातात, गांवांनी लोक एकठांय येतात. पण एस ओ पी लागू केल्ल्या कारणान आमकां तेचें पालन करचें पडलेलें आनी जशी उमेद जी आसलेली ती उमेद आमकां गेल्या वर्सा दिसून येवं ना. पूण ह्या अंदू वर्सा आमकां आमचे डॉक्टर गोंयचे मुखेलमंत्री भोमानेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें आमकां कांय प्रमाणांत हांगासर हे फावटी सूट दिल्ली आसा. आनी जाका लागून आयज म्हणटा तशें ब्राह्मण म्हणटा लोकांच्या घरा घरांत पुजा करपाक पावले. तेच बरोबर आयज जो उत्सव आसा फॅमिली भितर सेलेब्रेट करपाक एक संद मेळ्ळी आमकां. आनी तुमी आयज पळयता आसतल्या ह्या बायणा बिचाचेर सगळ्यांनी आपले पद्दतीन म्हणटा तशें एस ओ पी फॉलो करून हें विसर्जन केल्लें आसा. एक आपलो जो भावार्थ आसा गोंयच्या आमच्या हे चवथी बद्दल गणपतीची गणपती उत्सवा बद्दल हो भावार्थ आसला, हेची फाटली भावना आसा हें आयज सगळ्याचें वातावरण पळोवन आमकां तुमकां दिसून येतलें. हांव सगळ्या आमच्या गोंयकार भावांक ह्या गणेश चतुर्थीच्या आमच्या म्हणटा ते चवथीची सगळ्यांक उलोवन परबी दिता. सांगच्या पयलीं हांगा सगळ्या गणेश जे भक्त विसर्जन गेले आसा तेंकां सगळ्यांक हांव उमेदीन परबी दिता. ह्या म्हारगायेच्या हितून आयज हांगा पयल्यार रुजायेचेर पयल्यार सारके उमेदीन सगळे लोक विसर्जनाक गेल्ले आसा.
ह्या देड दिसाचो गणपती आमी आज विसर्जन केल्ले आसा. आनी हांगा जी वर्सान वर्स आमकां त्रास जाताले जे देंवपाक ते राज्य सरकार जो पंचायत आमचो एम एल ए आसा मिलिंद नायक मिनिस्टर बरें केल्लें आसा तेणें. आनी अशेंच हांव सगळ्यांक हें करता म्हणूनच परबी दिता हे हेच्या बद्दल. आमी